विषय खूप चर्चेन आसा. तुकाय ते सायडीकच्यान बॉर्डरींग लागता. सो वॉट इज योर से? LOP leader of opposition तेगे मतदारसंघ he has already clarified. Yesterday the Kunkoli municipal council also have denied permission. So तेज्यान उलोवपाक कितें जेन्ना लोकां वच नाका ती नाक न्हू. ओके, that is the bottom line. दॅट्स आनी IITचेरूय विशयाचेर खूब वाद जाता. IIT बाबा ते आमगे इन्या काय ना ते तिन्या ते. It is that people have to decide. The government has to take a stand on it. से कित वस्त आटाय न्हू ते गोंयकारां पासून बरें जालें त्यो हाडपा दिव. आनी कितें गोंयकार सरकार म्हळ्यार कोण लोकांनी आमकां सगळ्यांक निवडून हाडय. If people want something, it has to be done. If people say that it is not wrong and if they have valid reason, definitely it has to be scrapped, whatever it is. That is the decision of the government and the people. फाटल्या कांय दिसा पयले एक बद्याक तुमी दिसती पडले सगळे. तूं मंत्री प्रकाश वेळीप, तितून तुवें प्रकाश वेळीपाचें कामूय प्रेज केलें. हे कितें म्हणून शो ऑफ स्ट्रेंथ तो समथींग इन केपें मतदारसंघान? ना रे, प्रकाश म्हणटा पयलीं आमगे राजकारणी मरे, इतले वर्सां 4 टायम आमदार तो. आनी ही इज अ गूड फ्रेंड ऑफ माय. राजकारण आनी पॉलिटिक्स सेपरेट. कळ्ळें तुका? सॉरी, फ्रेंडशीप सेपरेट. पॉलिटिक्स एक सायडीन आनी फ्रेंडशीप एक सायडीन. ही इज अ गूड फ्रेंड ऑफ मायन. ही इज अ वेल विशर. हांव तेजे बहुत चिंता, तोय म्हजी बहुत चिंता. सो वॉट इज दॅट टू गो? गोविंदूय आसलो थिंगा म्हणून. कोण? गोविंद गावडे आसलो. गोविंद तो तेगे पूण केपें मतदारसंघान तूं कोणाक मेसेज पास ऑन करूंक सोदतालो तितूंतल्यान? हांव कोणाक मेसेज दिवपाक मागतालो. हांव कितें मेसेज जाल्यार डायरेक्ट फोन करून सांगता. तेश करून थ्रू सांगपा मेसेज ना. सो पॉलिटिशियनाकूय तूं तेंच्या फोन बॅक कोत्ता तो? कोणाक जाय जाल्यार हांव डायरेक्ट सांगता. थ्रू मेसेज दिना हांव. तुमचे हॉटेला येता टॅक्सीकार रावले हांगा 10 तारीख टॅक्सी पॉलिसी अनवील करपाचें. वॉट यू लायक टू से? We have already discussed in length regarding this taxi policies. The taxi babutte आमगे नीज गोंयकार आनी they are the brand ambassadors of Goa tourism sector. आनी हे इतली वर्सां चलयना आनी तेम सांगले पडना. एक जो गेस्ट येता तोच ते टॅक्सीक 5-10 वर्सां गोंय येता तेच टॅक्सी सोदता. ते कित्याक सोदता? दॅट इज अ गुड विल बिटवीन द टॅक्सी ड्रायवर्स एंड द गेस्ट एंड वीच दे हॅव मेंटेन फॉर ऑल दीस इयर्स. कळ्ळें तुका? गोंय फामाद तेमी केलां, आमी तेजेर ओड उलयनाय. So it is the government to decide, but definitely as Goinkar, as Amdar, we definitely support our taxi brothers and तेंगे कितें विशीं जाय तो फुलफील करपा दिव. पूण सकयल कितें ते बसून उलोवपा जाता अक्रॉस द टेबल, बट तेंकां बायपास करून ते पॉलिसी हाडपा जायना. दॅट इज आर स्टेक होल्डर्स. दे आर द मेन people who bring the guests from the airport. पयलीं गोंयान हिंगा म्हणजे हॉटेलांक हिंगा थिंगा व्हरपाचें टॅक्सी पाव. सो तेंकां कॉन्फिडन्सान घेवन करपा जाय. दॅट इज आर विश.